आयज आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी तशेंच आमचे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भुरगे डोर टू डोर ZP अवेरनेस कॅम्पेनिंगाक भोंवतात. आयज अशें दिसून येता की आयज सांत आंद्रे जे आमचे गांव बाटीम, शिड्डोना, पालें, बांबोये, नावशी, कुर्का आनी सांताक्रूजचो आमचो गांव काकरा लोक सगळे आयज एकठांय रावल्यात, एकठांय येयल्यात. एकूच रिजनाक लागून हो सांताक्रूज सीट आमकां RGP येयलेलो जाय. आयज अशें दिसून येता BJP जे आयज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी ही रूल करता. हांगासर पळोवपाक गेल्यार जे आयज आमी काकरा गांवांत आहा कांयच डेवलपमेंट जावंक ना. इतले वर्सां ह्या गांवांत ही जावन आहा एक फिशींग विलेज. हांकां कांय सुविधा ना, हांकां कांय बेनिफिट्स ना. पूण तरी पूण आयज आमचो प्रमोद सावंत जो CM काल मेर्शे गांवांत येयल्लो आनी तो म्हजें घर म्हूण एक स्कीम प्रमोट करपाक. पूण आयज काकराच्या गांवांतले कोण नासले ते प्रोग्रामाक आनी चडशे लोक आसले इंद्रानगरांतले. हांव रुडोल्फाक एक विचारूंक सोदता, ह्या काकरा गांवांत तुवें कितलें डेवलपमेंट केलां? आयज लोकांक हिंगा आयज जेन्ना आमी डोर टू डोर अवेरनेस कॅम्पेनिंगाक भोंवताले आयज आमकां कळोन येयलां की हिंगा एक लोकांक सारकें उदक पावना. पायपलायन हाडल्या पूण हिंगा लोकांक उदक पावना. तशेंच व्हडलीं कन्स्ट्रक्शनां येता. आमचे सांताक्रूज पंचायतीक हांव विचारूंक सोदतां, जेन्ना हिंगा आमच्या गांवांत उदकूच सारकें ना, तुमी व्हडलीं कन्स्ट्रक्शनाक तुमी लायसन्साक कशी दिता? सो आयज सगळे आमचे लोक एकठांय येयल्या, भुरगे एकठांय येयल्या आनी एकठांय रावन आमी भोंवतले. आनी ही सांताक्रूजची जी सीट आहा ZPची सीट, सांताक्रूज एज वेल एज मेर्शेची जी सीट आयज आमी सगळे भोंवता. आनी हे दोनूय सीट आमी ZP आमचे कॅन्डिडेट घालतले आनी दोनूय सीट आमी निवडून हाडटले. मागता अजया कडेन 2 उतरां उलोवची. सांताक्रूज ZP सीट जितून सांताक्रूज गांव मागीर कुडका, बांबोलीम, बाटीम आनी पाले शिरगांव हे गांव येता. ही 4 पंचायत येता. तेजी सुरवात आमी आयज एक काकराच्या धाकट्याशा गांवांसान केल्ली आसा. करपाचें म्हणल्यार कारण कित्याक सदांच आमी एक काकरा गांवाक आमी प्रिफरन्स दिता आनी सगळी कितेंय चळवळ आसली जाल्यार आमी पयलींच स्टार्ट हांगसून करता. कित्याक हेंच्यांनी आमकां मोग दाखयलेलो आसा. जितली इलेक्शनां पयलीं आसा तेंच्यांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा. आनी जेन्ना इश्यूज हांगसर जाता, जावं तो मरिना जावं नाजाल्यार ते फिशींग रिलेटेड जावं नाजाल्यार मेगा प्रोजेक्ट रिलेटेड जावं उदकाचें जावं तेन्ना आमी तांकां सपोर्ट दिल्लोच आहा. आनी तोच विश्वास आनी त्याच नेटान आमी आयज ZP कॅम्पेन फूल हो आयज गांव केल्लो आसा. आनी दुसरो रिजन म्हणल्यार हो जो गांव आसा जो पयस आसा, जी मेन आमची सांताक्रूज विलेज आहा थंयसून मातसो पयस आहा म्हणून तो डेवलपमेंटाक लागून खूब फाटीं उरलेलो आसा. खुबश्या लोकांनी आमकां सांगलां की आमचे जे पयलींचे MLA जाल्ले, ZP जाल्ले तेंच्यांनी हांगा कांयच करूंक ना. ताकाच लागून ते आमकां सांगता की आतां आर्जीत पर्याय आसा आनी सगळे एक जण मेन म्हणटा ते आमी नावशीचे भुरगे, मागीर बांबोयेचे भुरगे, कुडकाचे भुरगे, शिरगांव पाळ्यांचे भुरगे, आयज चिंबलाचे भुरगे येयल्ले आसा. सो तशें एक जावन आमी ही सीट जी आमी स्ट्रॉंग करता. आनी हांगसर जे काकरा गांवांत चड सगळे आहा ते आमचे रक्ताचे ट्रायबल आनी तेंचे जे वेरियस स्किम्स आहा तेंचे ते कितले तेंचे चडशे अडचणी आहा त्योय आमी नोट डावन केल्ल्यो आसा. आनी जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय तत्वांचेर चलतले आनी जेन्ना हे आमी रक्ताचे ट्रायबल्स कितें करतले आनी कितें ते आमी ते सांगता की रक्ताचे ट्रायबल्स आहा ते ZP इलेक्शनाक तुमकां दाखयतले की कशी तत्वां तुमी फोटिंगपणां करून आमकां जे तुमचे रक्ताचे नाते, सामाजीक नाते ते दाखोवंक ना. सो ही फोटिंगपणां करची न्हू. आमदाराचोय राग हे ZPचे इलेक्शन, ZPचो जो सिटींग ZP आहा तेजोय राग लोकांनी दाखयल्लो आसा आनी असोच प्रतिसाद फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां मेळटलो. आनी बाकीच्या गांवांनी आमी ही सुरवात करतले. आतां थोडे 45 days अरावंड ZPक उरलेले आसा.
सो आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा, लोक आमकां एक्सेप्ट करता आनी लोक आमच्या वांगडा आसा. देव बरें करूं. आयज आमी काकरा ह्या गांवान आमचो जो झेडपी सांताक्रूज जो झेडपी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा तितून आमचे सानंद्री मतदारसंघाचे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत, तशीच शिरगांव पालेम विलेज पंचायत, बाटीम विलेज पंचायत, ही सगल्यो विलेज पंचायती ह्या हितून येतात. तशेंच सांताक्रूज विलेज पंचायत. आनी आयज आमी काकरा गांवांतल्यान हे डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ती आमची सुरवात केल्ली आसा. आनी झेडपीक लागून आतां जशें लुसियो बाबान सांगलें तशेंच अजयान सांगलें की आमचें काम म्हटल्यार कितें काम हें तुमी पळयता आसतले गेली ती कितलींशीं वर्सां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो कंटिन्युअसली काम करीत आसा आनी गोंयकारांक लागून गोंयकाराच्या हक्काक लागून झुजत आसा. आमी विशय जे आसा गोंयकारांचे विधानसभेनूय मांडलेले आसा आनी हेज्या फुडें आमकां अशें सगळ्यां कडल्यान खूब बरो रिस्पॉन्स जेन्ना आमी डोर टू डोराक गेले तेन्ना चडशे घरांनी मॅक्सिमम घरांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स गावलो आनी लोक आमकां सांगता की खरेंच आयज गरज आसा ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची. कारण कितें आसा की आयज ह्या बाकीच्या पक्षांनी कशें गोंय काबार केल्लें आसा, बीजेपीन तुमी पळयता आसतले प्रत्येक वेळार तेंच्यांनी सोंपयल्लें आसा गोंय आनी गोंयकारांक काबार केल्लें आसा. सो हेंकां घरा बसोवपाची गरज आसा हें आमकां प्रत्येक वेळार सांगता. आनी लोकांक दिसून येयल्लें आसा की गोंयकारांचे जे मुळावे गोंयकार आसा तेंचे विशय जे आसा ते फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स घेवपाक शकता. सानंद्री मतदारसंघान तुमी पळयलां आसतलें आमचे कितलींशीं कामां आमी करीत आसा आनी हेजे फुडें आनी खुबशीं कामां जावपाचीं आसा. आनी अशेंच जे हानिकारक प्रोजेक्ट म्हटल्यार जे डेंजरस प्रोजेक्ट जसो की मरिना प्रोजेक्ट ह्या प्रोजेक्टाक आमी पूर्णपणान विरोध केला. तशें आयज तुमी पळयलां आसतलें फिशरीजाचे जे वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी हाडपाक सोदता अशें हे काकरा गांव पासून एक फिशरीज विलेज आसा, ट्रायबल फिशरीज विलेज म्हणपाक शकता. हांगासले कितलेशे नुस्तेकार भाव आसा तेय नुस्तें विकपाक पणजे नाल्यार म्हापसा ह्या गांवांन वयता. आनी तुमी पळयता की समज आमकां हें राखपाक जाय, हें आमचें दायज आसा, हें समज राखपाक जाय नाल्यार आमकां रिजनल फोर्स ही हाडचीच पडटली. समज हें हाडिना नाल्यार फुडें आमकां कांयच उरपाचें ना. आयज आमकां एक सामकी वायट गजाल ती दिसून येयली ती म्हणजे नोटिफिकेशन आजून पर्यंत काडलेलें ना की खंयचे फिशींग विलेजीचे प्रोटेक्टेड सायट्स खंयचे आसा ते आजून पर्यंत तेंच्यान नोटिफिकेशन फिशरीज डिपार्टमेंटान काडूंक ना. सो हितून कळटा की ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें ना की सामान्य गोंयकार जावं जे नुस्तेकार भाव सुद्दां जावं आनी खंयचे बारीक जे धंदेकार आसा गोंयकार तांकां सपोर्ट करपाचो. तांकां आयज अशें दिसता की आमी कितेंय करतले आनी तें जातलें. पण हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां गोंयकार सगळे आयज जागे जाल्ले आसा आनी फुडें बाकीचे कोण जागे जावना तेय जागे जातले हें जें चल्लां तें पळोवन. सो परत एकदां हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमचो पूर्णपणान आमकां सपोर्ट आसचो जे करून आमी सांताक्रूज जी झेडपी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा हितून खुबशीं कामां जी कामां हेज्या पयलीं जावंक ना ती आमी कामां करपाक शकतले आनी लोकांक न्याय मेळोवन दिवपाक शकतले. देव बरें करूं.